सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर एका कार्यावळी वेळार गौतम खट्टर हांणी केल्ल्या वक्तव्याचेर राज्यांत खर उग्रवाद सुरू जाला. ही केस गुन्यांव फाट्यांत हस्तांतरीत केल्या. गोंय पुलिसांच्या पंगडान देहरादूनांतल्या गौतम खट्टराच्या निवासस्थानाक भेट दिली. सध्या तो फरार आसा. देहरादून पुलिसांच्या आदारान वेगवेगळ्या सुवातींनी पुलीस फुडली चौकशी करतात. ताका देशांतल्यान पळून वचचो न्हय हे खातीर पुलीस LOC जारी करपाचे प्रक्रियेत आसात. मजगतीं राज्यांत अजून लेगीत साबार तिडकल्ल्या लोकांच्यो प्रतिक्रियांचो पावस पडत आसा. उत्तर भारतीय असहाय्य संस्कृताय सांस्कृतीक आनी धार्मीक कार्यावळींतल्यान गोंयांत हाडपाचो यत्न सुरू आसा असो आरोप जायते थळावे आनी राजकारण्यांनी केला. नागरी समाज आनी विरोधी पक्षांच्या वांगड्यांनी पुलीस स्टेशनाकडेन मोर्चा लेगीत व्हेलो. सत्ताधारी भाजपा फुडाऱ्यांनी ह्या कार्यावळीत सामुहीकपणान हाजीर आसून लेगीत ह्या प्रश्नापासून पयस रावपाक सोदपाचो यत्न केल्ल्याचे लेगीत टिका जाल्यो. We going to get justice. Just because we are quiet, we are peace-loving people, we do not want this. This has never been happening in Goa, where there has been a divide based on religion. And there should be a ban on anyone it. from outside is coming and just talking nonsense what they want. And this CM, all these ministers are given priority on St. Francis Xavier's feast to sit in front and attend this feast service. And today this disrespect that has happened to us, and again 3rd December they'll be given that fund. Where are we getting justice? आणि आमकां चोड लॉज म्हणटा ती आमचोच मंत्री थिंगा आसो ही व्हडली लॉज आमकां क्रिस्तांव walked out and said something that what you're saying is wrong. तुम्ही एक्सप्रेशन आमकां सगळें पुलीस सगळे आमकां घाल्लेले एक्सप्रेशन तुम्ही इतली स्ट्रॉंग पुलीस फोर्स कित्याक दवरलो वाय बिलीव इन दी ताका तेजी बॉडी आमकां हेजेची म्हणून आनी मग गोंया सांबाळ करपी म्हणून जब ये ऊपर वाला मेहरबान गदा भी पहलवान वो कट्टर और गट्टर कोण टावन नोको तेजी हिस्ट्री चेक करीत तर सोशल मिडियाचेर तेणे सान फ्रांसिसचेर आनी हेरां देवाचेर कितले वायट उलयले आनी तें इजी कळटा. आनी हे ते व्हडले वास्को ऑर्गनायजेशन डोंट टेल मी ते खबर नासतना ते काडला म्हण ही इज बीन बॉट फॉर अ पर्पज. तेका फाटल्यानच्यान दोग जाण तेजे भक्त आहलो तेजो सपोर्ट आहलो. आनी एक आमच्या गोवा पुलिसाक तर जाय तेका इन 24 hours ओके धरून सोर आनी दावर आनी तेका कोंतान धरूंक जाता. As somebody else from outside our state comes to Goa and again talks bad about St. Francis Xavier, and this will not be tolerated. We Catholics are hurt, and I don't know when we Catholics will get justice. We are minority, and doesn't mean that because we are minority anyone can come from anywhere and say whatever they want. Please stop this, and we would like the CM to please investigate in this and have us Catholic get justice. न्हू आमी हिंदू क्रिस्तांव सगळे जातीचे ताका मानतात आनी एक्सपोजिशनाक इतलो लोक येता ते पिशे म्हणून हांगासर येयना. आनी आमचे इगोजेन जेन्ना आमचो बीस मेळटा वो खंयचे भायले प्रिस्ट येता तेन्ना फेस्ताच्या शर्मा सांगता आसतना आपलो सान फ्रांसिस धर्माचे बद्दल सोडून तेंच्या धर्माचेर कोण केन्नाच उलयना. पूण हो मनीस प्लॅटफॉर्मार येयला तेन्ना गोंयचो साहेब टेररिस्ट म्हणटा हांव म्हणून विचारून सोदता तेका तेज्या पांयन आर्मां दिलेली तेका तेज्या पांयन तोर्सां दिलेली तेका टेररिस्ट म्हणपाक. पयलें आपल्याक बोट दाखोवया दुसऱ्यांक बोट दाखयना टेररिस्ट येयना ते म्हणून. आनी हांव सांगना तुका ह्या मनशाक सारको शिकून हाडलो तरी तो तेका हिस्ट्री खबर ना जायत आमच्या गोंयच्या साहेबाची हिस्ट्री काडून पळोवची. माझ्या देवाचेर उगोश उलयलो सो माझ्या उजीर उलयलो हांव डायरेक्ट बोलात होता यू हॅव टू आनी तुका पावर आसलो यू आर अ मिनिस्टर अरेस्ट हिम दॅट वॉज शूड बी अ स्टेटमेंट ऑफ द मिनिस्टर आनी प्रोग्राम बंद करपा कित्याक यू आर स्पीकिंग अगेन्स्ट सम गोंयचो साहेब उलयता दॅट वॉज शूड बी म्हाका इतलेच रिक्वेस्ट सीएमानी सांगला हांवें सीएमाचो स्टेटमेंट आयकला की ही वील टेक अ स्ट्रिक्ट एक्शन. म्हाजें इतलेंच मागणें की घे स्ट्रिक्ट एक्शन न्हू तेका अरेस्ट कर पूण यू डोंट तेणें कितें केलां स्टेटमेंटार ही इज ट्रायंग टू सेफगार्ड माविन गुदी ही शूड नॉट डू इट. I am so frustrated today to hear all these things. Not only he, there are comments of that Siaria Thare also. Terrorists and here and there. Not only these three people. हांव एकूच ह्या मिडियमाचेर ह्या प्रेसाच्या मिडियमांतल्यान हांव सांगता ह्या तिगूय जाणां इन्क्लुडींग मॉविन गुदिनो इफ यू डोंट हॅव ब्लडी गट्स
come to that Khambo, Hatkatro. I will show you who is Saint Francis Xavier. Talk anything without any history. What is this going on in Goa? Are we the fools over here? Talking against our God. Suppose tomorrow I had talked about your God, you would have burned me alive. This is the state of Hindutva. This man Gautam Khattar made such derogatory statements that I do not even want to repeat them here. But the questions are, there was, as we are told, a BJP minister, Movin Gudino, present there on this occasion. Why did he not stop this speech? Movin Gudino claims that he also reveres St. Francis Xavier. Then why did he not stop this speech? Why did he not question the organizers? The most important question now is that the government is saying that Gautam Khattar is on the run and they cannot catch him. The Chief Minister of Goa, Pramod Sawant, who is also the Home Minister, has a lot to answer because a man from outside the state of Goa comes there and hurts religious sentiments and the government is not able to do anything. So now another question arises is the Bharatiya Janata Party government in Goa supporting the statements made by Gautam Khattar? Because people of Goa are very hurt. People who worship St. Francis Xavier are very hurt and they need justice. The government of Goa should take immediate action and make sure that this man Gautam Khattar is arrested immediately. गोवा 365 खातीर इर्शाद शेख, मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक. मळा तळ्यातल्या उदकाचो दर्जो इबाडत आसा. हाची पळोवणी करपा खातीर बेगोबेग पावलां उबारपाचे निर्देश उच्च न्यायालयान सगळ्या संबंधीत अधिकाऱ्यांक दिल्यात. त्याच तळ्यांत या म्हयन्याचे सुरवेक व्हडा प्रमाणात मेल्ल्या नुस्त्यांची रास उदकाचेर सापडली, देखून गंभीर हुस्को निर्माण जाला. या प्रकरणाची फुडली सुनावणी सोमारा 27 एप्रिलाक जातली. न्यायालयान पणजी शार महामंडळाक आनी हेर संबंधीत अधिकाऱ्यांक या प्रकरणात पक्षकार केल्यात. उच्च न्यायालयान 11 आनी 12 एप्रिलाक तळ्यांत व्हड प्रमाणात नुस्तें मरण आयिल्ल्या अहवालाचो सुमोटो लक्षांत घेतला. सुनावणेंत न्यायालयान सीसीपीक तळ्याचे देगेर आशिल्ल्या सगळ्या घरांची सविस्तर येवजण आराखडो तयार करून सादर करपाचो निर्देश दिला. गोयचे उदकाचे पुरवण जिणे खातीर झगडटा. साळ न्हंय सावन सांतिनेज खाडी आनी कोलवा खाडी मेरेन प्रदूषण नेटान पातळ्ळां. आतां मळा तळें नुस्त्याचे मसणभुंयेंत रुपांतरीत जाला म्हणपाक अतिताय जावची ना. हें संकट वाडत आसा. मजगतीं ही आपत्ती उक्ती जातना गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळ आनी पर्यावरण खातें खंय आसात हो गंभीर हुस्क्याचो प्रश्न जावन आसा. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार. गोंय ह्या मानकुल्या राज्यात गुंडा राज्य वाढला म्हणपाची वेळ आयला. दर दिसा खुनी हल्ले, कायदो आनी सुव्यवस्थेचेर साबार प्रस्न आनी टिका जायत आसात. 2022 वर्साच्या वाळपय मतदारसंघातली उमेदवार मनीषा उसगांवकाराच्या निवासस्थानाचेर मध्यान रातच्या वेळार जाल्ल्या फातर मारपाच्या घडणुकेन खवदळ पातळ्ळा. भाजपाच्या आदारान कांय गुंडांनी कायरपणान फातर मारला असो आरोप जायत आसा. हो फकत बायलेचेर हल्लो न्हय तर गोंया खातीर आवाज उबारपाचे धाडस करपी दर एका आवाजाचेर हल्लो अशें म्हणत तांणी खर टिका केली. हे घडणुके संबंधी फोंडा पुलीस स्टेशनाचेर अधिकृत कागाळ दाखल केल्या. मजगती पुलिसांनी तिची कागाळ नोंद करून तिका पुलीस संरक्षण दिवपाची तयारी दाखयल्या.
सुपेरियर ताका उलोवंक मेळटा कित्याक मी राधा पुलीस स्टेशनार येवपाक वेळ आडायता आमी एट अ टाइम इतलो ग्रुप्स येतात चेकिंग करा कोणी आसतले न्ही हांव आयले पळय मागीर बऱ्या वेळान जेन्ना हांव जेवपाक बसलें आनी मिडियाचेर पयले सगळे व्हिडियोज येता आनी म्हज्या शॉपा कडेन सगळे जाण ते म्हणटात तातूंत कोणाचो सरपंच मागीर माजी नगराध्यक्ष कावन्सील आनी आमचे उदकावचे पंच हांवें असो शब्द वापरले बिजार आनी आमी कितें सत्तरीन येवन दाखय तूं तुजे घरार मोर्चे हाडटा आनी कितें हाडटा ते सगळे बोवाळ मारता आमी म्हणल्यार याद चलता न्ही हांव सोडलो आनी 12 सुमार म्हजो गोवाचो नासीर केला ताका आमी कितें सारके 2:30 सुमार लाकडाचे सकाळी पयले लाकडाचे म्हणून अशे कुणके अशें नासता ते म्हज्या गॅरेजीचेर पत्र्याचेर कोणे मोठ्यान मारून उडयता मोठ्यान आवाज येना कितें तरी फोडल्या भशेन तसो आवाज येवपाक लागलो हांव भायर सरूं ना कित्याक आपल्या भुरगीं दोगूय धाकली आनी हांव आसा म्हणल्यार तोंडार बिणार मारत मागीर पयले फाटल्या मागीलदारा जेन्ना आमचे कपडे सुकत घालपाचे पत्रे आसा वयले देवळा कडल्यान सामके शेकडे मारना तशे भरपूर फातर मारपाक लागले हांवें जनेल ओपून पळयलें कितें गारवा कितें एडिसन पडटा न्ही ते बीन आसत तो जाल्यार कांयच ना हांव सोडल्यार सकाळी पळयत जाल्यार थंय सगळे अशे शेकडे पडिल्ले आशिल्ले आनी कोण गेले सकाळी जेन्ना पुलीस स्टेशनार कळ्ळें मिडियाच्या थ्रू तेन्ना ते आयले तेन्ना हांव दाखयलें बाय हे कोणीके म्हणलें कोणे तरी हाडून मारलो सकाळी आतां मिडियाचेर जेन्ना आयली कितें मारलो म्हणून कळटलें तेन्ना तेंपार मिडियाचेर थ्रू कळ्ळें आतां दनपारां 1:30 सुमार आतां आयलें 1:30 सुमार येतकीर हांव आतां कंप्लेन दिला कित्याक म्हजी भुरगीं आनी हांव आसतात पळय आतां ते तूं 70 येवन दाखय मनीशी जी पळय भाशा हॉटेला कडेन येवन उलयता 70 हांव रावता 70 हांव तेंच सांगता हांव रावता 70 म्हजें घरूच 70 पडटा आनी 70 येवन दाखय म्हणजे हांवें आतां घर सोडचें पडलें ना हांचे खातीर आनी कोण कोण म्हाका आतां ती आतां पळय उलयतात तेन्ना हांव खंय विश्वजीत राणेचे रिणान आसा म्हणून सांगतात ती आतां म्हाकाच खबर ना ताणें कोणाक कोणाक रिणां दिलां आनी कोण कोण रिणां आनी कसलें रिणान आसा तें ताणें सांगचें पडना अशें जेन्ना तो बायल मनशेचेर आरोप करतात आं बॅगां पावतात म्हणून आतां गोंयभर गोंय काबार करतना आमी भोंवतात की बॅगां पावता म्हणून गोंय काबार करपाक म्हणून हांव धांवता खंय हेवटेन घेवन ही जेन्ना इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव जेन्ना अशी भाशा उलयतात तेन्ना आनी कितें करता आज सकाळी सगळ्या गोंयकारांनी पळयलें भारतीय जनता पार्टीच्यो सगळ्यो महिला ह्यो आज काँग्रेसीच्या ऑफिसा मुखार आयल्यो कितें सांगपाक की काँग्रेस महिलेंक अपमान करता काँग्रेस महिलेचो जो अधिकार आसा तो दिना आनी ह्या भारतीय जनता पार्टीची हिपोक्रेसी पळयात काल सांजचे एक 50 भारतीय जनता पार्टीचे गुंड हांव गुंडूच म्हणटा तांकां हे आमचे गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीची जनरल सेक्रेटरी बाय मनीषा उसगांवकर तिच्या रेस्टॉरंटाच्या मुखार गेले आनी थंय ओपन धमकी ताका दिली आनी कितें म्हणून मुद्दो कितें मुद्दो इतलोच जो हांवें व्हिडिओ तुमच्या मिडियाच्याच माध्यमांतल्यान पळयलो की हे भारतीय जनता पार्टीचे गुंड सांगता की ताणें खंय पोरयेच्या आमदाराचो अपमान केला जेन्ना हांवें पळयतकीच हांवें ताबडतोब ताका फोन करून ताका तुवें कितें म्हणलें व्हिडिओ काडला तुवें म्हणलें पोरयेच्या आमदाराचेर कितें वायट उलयलां तर ते बाबडे आपूस जाले तें म्हणलें आपूण तशें काय उलोवना आपूण म्हणलें जेन्ना कारापूर गेल्लें तेन्ना कारापुराच्या जेन्ना एका पत्रकार भावान प्रश्न केलो त्या प्रश्नाची जाप दिता आसतना आपूण रिटेलिएट करून सांगलें की स्थानीक आमदार बरे बरे कपडे घालून पणजे वचून काजूचो फेस्टिवल करता हातून ही गोंयच्या प्रत्येक महिलेचेर बरें जावपाक शकता जर तर कोणी आवाज उठयत जर तर हे 39A हांचे प्रकल्प जे भायर सरल्या जे लोडा आसतले जे सांतांद्रे जो इश्यू जालो जो कुर्तोरे जालो जो मांद्रे जालो ताजेर जर तर तुम्ही आवाज उठयत तर एक तर हे सरकार मनशाक जितो मारून उडयता ना जाल्यार आपले गुंड धाडून अशें धमकावप मांद्रे आमी पळयले मांद्र्या त्या मनशान जेन्ना 39A आवाज उठयलो त्या मनशाकूच मारून उडयलो आनी मागीर सांगलें की नॅचरल डेथ म्हणून तारापूर जी आमची भयण त्या जाग्याक लागून झगडटाली ती इलेक्ट्रीक शॉक येवन मेली म्हणून सांगलें वासंती सालेलकर मुख्यमंत्र्यान आज सुद्धा त्या वासंती सालेलकराक
कितें जालें कशी मेली हाचेर तो तोंडच उगडना. तुम्ही एक मनशाचेर घराचेर फातर मारून आवाज उबी करपाक शकना. वयल्यान आवाज आनी वाडटलो. मुख्यमंत्र्याक हांव चेतावणी दिता की तुझे हे जे गुंड तुवें पाळ्ळ्या पळय हे माडकारा सारके तांकां हाड तांकां भितर घाल. ना जाल्यार म्हाका दिसता आमकां कायदो हातीन घेवचो पडटलो. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू. राज्यात सध्या बायला आरक्षण विधेयकाचो बोवाळ चालू आसा. जायती बायलां रस्त्यार लेगीत देवली, पूण तांकां हे विधेयकाविशीं खबरच नाशिल्ल्याचे उक्ताडार येयले. कौन सा मीटिंग था ये मालूम नहीं पर पूरा औरत लोग का आया था अशी तांची भास आशिल्ली. पळयात समाज वावुरपी रामा काणकोणकारान रिकॉर्ड केल्लो हो खासा रिपोर्ट. क्यों आए था? क्यों आए थे आज? कसलं कौन सा मीटिंग? क्या हुआ महिला को? नहीं क्या मीटिंग कैसी थी? हमको मालूम नहीं, पूरा औरत लोग का था. हाँ कौन सा मीटिंग था? कौन सा मीटिंग था खबर नहीं. कुछ बताओ नहीं. कोई बीजेपी वाले थी? हाँ. और आपको क्या बोला? रिजर्वेशन बोल के लेके आया? क्या भी नहीं मालूम नहीं हमने. कुछ भी तो पता नहीं है. पता नहीं है. प्रमोद सावंत कौन है? हाँ? प्रमोद सावंत कौन है? वो मिनिस्टर है. वो मिनिस्टर है. वो सीएम है ना. हा तुमका आयला न्ही. तुम्ही कोकणी कोण कळटा? आज कित्याक येयला मॅडम तुम्ही? आज कित्याक लागून येयला? आज रिजर्वेशनाक लागून येयला न्ही. वुमन रिजर्वेशन आणि डिलिमिटेशन आणि विमन रिजर्वेशनाचे फरक कितें आहा? बस येवंक ना. हांव रावता बसीक राव म्हणटा. तुमकां पिशी करून हाडला हांगासर सगळ्या बीजेपी सरकारान. विमन रिजर्वेशन म्हणल्यार कितें आनी डिलिमिटेशन म्हणल्यार कितें? आता तुमकां कळटलें एक्सप्लेन. आता फुडले हांकां हांव रिपोर्टर आयज जाला. म्हाका एक्चुअली जावपाचें नाशिल्लें पण हें मिडियाचें काम आशिल्लें. आयज कित्याक लागून आयला मॅडम? कित्याक लागून आयला आयज? कितें आसा आयज? 40% आरक्षण स्टॉप केल्ले न्ही कोणी? काँग्रेसीन स्टॉप केल्ले. रिजर्वेशन आनी डिलिमिटेशनाचे फरक कितें? रिजर्वेशन उलयनाका म्हणनाका. रिजर्वेशन आनी डिलिमिटेशनाचे फरक कितें? ना मुखार तुमकां विचारता आमी. तुम्ही आमचीच न्ही. ताका लागून आमी तुमकां विचार. रिजर्वेशन आनी डिलिमिटेशनाचे फरक कितें? बिल कसले रिजेक्ट केला? ही बरी आसा. बिल कसले रिजेक्ट केला? मॅडम खूप बरे भशेन आसता तुमी. बिल कसले रिजेक्ट केला? रिजर्वेशन काय डिलिमिटेशनाचे बिल आशिल्ले? बीजेपी को फेक येतो. चला रिजर्वेशन करून विमन रिजर्वेशन जे आहा पळय बिल पास करपाक. कित्याक 543तल्यान 33% म्हणल्यार 179 जे आहा पळय MPs विमन जावपाक जाय. तातूंत हे बिल ऑलरेडी पास थंयसर पुटअप केल्ले आनी तेतून सगळ्यांचो सपोर्ट आशिल्लो. सगळे पॉलिटिकल पार्ट्यांचो सपोर्ट आशिल्लो आनी 423 कितें वोटिंग पडून ते बिल एक्सेप्ट जाल्ले. आता जे कितें केला तेंच्यांनी म्हणल्यार आता तांकां समजून कळ्ळें की जेन्ना रिजर्वेशन 179 वुमन घेतल्यो तेन्ना हे बीजेपीचे MP जे आसा पळय थंयसर तांकां मारक पडटले. सो तांकां कितें दिसलें की आता जे आमी ऑलरेडी आसा तातूंत 179 आनीक ऍड करुया. आनीक जेन्ना ऍड करतले तेन्ना 543 प्लस 179 समथिंग 800 क्लोज कितें जावपाक शकता. सो तांकां ते वाडोवपाक जाय कित्याक तेंचे सीट वाडोवपाक जाय. म्हणल्यार रिजर्वेशन दिवप ना आणि रिजर्वेशनाच्या टायमाचेर आपले सीट वचत म्हणून एडिशनल सीट करप म्हणल्यार कितें बायलांक आनीक वाडोवन दिवप थंयसर. आनी त्या हेतून तांकां सिस्टमॅटिकली आपली खंय मेजॉरिटी आसा बीजेपीची खंय मेजॉरिटी. आनी इलेक्शन कमिशन तुमकां खबरूच आसा की तांच्या अंडर आसा, गव्हर्नमेंटांच्या अंडर आसा. म्हणल्यार तांचे सीट वांटोवपा खातीर महिलाचेर अन्याय करपी कोण? हे बीजेपी सरकार. आणि प्रोटेस्ट एप्रील फूल कसो करून हाडला काँग्रेसीच्या दारान. म्हाका दिसता की हे कोणाक क्रिटिसिजम करपा लागून नाशिल्ले. प्रश्न विचारले कित्याक लागून म्हाका कळपाक जाय आशिल्लें आमकां सगळे जनतेक की जी बायलां बीजेपी सरकार घेवन येता प्रोटेस्टाक लागून, आंदोलन करपा लागून, तांकां समजून हाडटा काय तांकां पयशांनी हाडटा काय तांकां मिसगायड करून हाडटा, तांचो एप्रील फूल करता, हे लोकांक कळपाक जाय आशिल्लें. त्या लोकांक कळिल्लें आसा. हे विशीं भाजपाच्या कृष्णादाजी साळकारान कितें मत मांडलें ते आयकात. Why was a delimitation attached to the women's reservation bill? Why couldn't just the women's reservation bill be put forward? Why was delimitation attached to the bill? See, whatever is as per law is being done in the parliament. Whatever is being done is being vetted by the parliament. So the question of debating why this was not done, why this was not done. No, but 2023, the women's reservation bill was already passed. Why is it not being enforced? Why an amendment now?
The bill was already passed in 2023. Why was an amendment proposed now with the increase of number of seats? Why can't 543 seats accommodate 33% women? See, Parliament works according to the rules and whatever is being done from time to time. And ताज्या प्रमाणे ताने केल्ले आसा. I don't feel anything wrong has been done. And if it has been increased also, I think so. What is the problem with the opposition? Okay. बायला आरक्षण विधेयकाचेर जायत्या आरोप प्रत्यारोपांचो पावस पडत आसा. काँग्रेसीच्या समर्थकांची भूमिका म्हळ्यार हे विधेयक संमत जावचे अशें तांणी स्पश्ट केले. पूण आता भाजपान सीमा विधेयक हाडून बायला आरक्षण विधेयकाक जोडला. काँग्रेस ह्या मर्यादा विधेयकाक विरोध करतात. बायला आरक्षण विधेयकाक न्हय. कुशावती जिल्हो काँग्रेस समितीच्या अध्यक्षान बायला आरक्षण विधेयक संबंधी आयोजित केल्ले पत्रकार परिशदेत आपले स्पष्टीकरण दिले. विमन्स रिजर्वेशन बिल हे 2023 लोकसभेत पास जाल्ले आणि हे बिल पास करपाक काँग्रेस पक्षान ह्या बिलाक पूर्ण पाठिंबा दिल्लो. तरी आसतना आता एक नवीन बिल हाडलें, डिलिमिटेशन कॉन्स्टिट्यूशनल बिल 131st अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बिल पार्लमेंटान इंट्रोड्यूस केले आणि त्या बिलाक विमन्स रिजर्वेशन बिल लिंक केले. आता हे डिलिमिटेशन बिल कितें म्हणटा की डिलिमिटेशन बिल म्हणटा की जे लोकसभेन आज 543 सीट्स आसा ते 543 सीट्स वाडोवन 850 सीट्स करप. आता ते कशें करप जाल्यार प्रोपोर्शनेटली म्हणटा ते 50% आता जे सीट आसा ताचे 50% इन्क्रीज करून ते 850 सीट्स करप. काँग्रेस पक्षान वुमन्स रिजर्वेशन बिलाक ओपोज करूंक ना. काँग्रेस पक्षान जो ओपोज केला तो ह्या डिलिमिटेशन बिलाक. ह्या बीजेपी सरकारान विमन्स रिजर्वेशन बिल लिंक केले डिलिमिटेशन बिलाक. आता ह्या बिलान अशें जाता की नॉर्थन ज्यो स्टेट्स आसा जंय लोकसंख्या चड आसा, जंय सीट पार्लमेंटान जास्त आसा, सगळीकडे जातीय फूट घालपाचें काम चाललेलें आसा आणि आज लोकां मदीं प्रचंड नाराजी ह्या बीजेपीच्या सरकारा विरोधान आसा आणि लोकांची दिशाभूल करता. काल सुद्दां जो मोर्चा काँग्रेसीचेर हावसाचेर हाडलो तो एक महिला हाडून दिशाभूल करपाचो प्रयत्न केला. सगळीकडे फट पसरपाचो हो प्रयत्न आसा. आणि जी बीजेपी पार्टी आसा ती सांगता की झुमला पार्टी बीजेपी सांगता की ओपोजिशनान ताका सपोर्ट करूं ना. बिल ऑलरेडी 20 सप्टेंबर 2023 ऑलरेडी पास जाल्ले आसलेले. पूण आता हे तेणी फक्त लोकांक दिशाभूल करपाक हे डिलिमिटेशन करून हे वाडोवपा खातीर आणि हे लोकांक म्हणजे सामकें लोकांच्या हितून दिशाभूल जावन लोकांच्या नदरेक सारके हे करपाक हे बिल हाडला तेणी. आणि हेजेर एक्चुअली कोणूच आमची काँग्रेस पार्टी विरोध ना. पूण हे बीजेपी इतले फुटींग आसा तेणे आयज पासून आता 33 आमचे MLAs आसा तितून बीजेपी तितून 3 बायलो लेडीज MLAs आसा. तितून कोणा एकल्या तरी तेणी मिनिस्ट्री दिल्या आयज पासून ना. पूण आमचे काँग्रेस पक्षान आमकां गोवा प्रदेश काँग्रेस प्रेसिडेंट आसा आमची सुलोचना कटकर आणि निर्मला सावंत ही 2 लेडीज आणि फर्स्ट प्रायम मिनिस्टर जावन आसा आमची इंदिरा गांधी लेडीज प्रायम मिनिस्टर. आयज बीजेपी पार्टी कितले नाले कितें नखरा तेंगेले नखरा 14 पॉयंट वर्सा 3 बायलांक सिलिंडर दिता म्हणल्यार आयज आमकां 1 सिलिंडर मेळना. म्हारगाय आहा. आयज रस्त्यार एक तरी बीजेपी महिला कोण तरी येता रस्त्यार येता ना. कित्याक येना? कोण इन्फॉर्मेशनाचेर उलयना. आमगे भुरग्यांक जॉब ना कोण तेजेर उलयतात ना. म्हारगायेचेर कोण उलयना. हे सगळे आमकां रस्त्यार हाडपाक आनी हे फुटींगपणां करपाक ती फक्त फुटींगपणाची पार्टी. आणि अशें केन्नाच काँग्रेसीन करूं ना. आयज आमकां काँग्रेसीन जी आयज आमी पासून हांव एक कावन्सिलर आसा केपें म्युनिसिपालिटीन आयज आमकां एक पोझिशन मेळ्ळां हें फक्त काँग्रेस पार्टीक लागून. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक.